सर काल पयलूच केपी पुलीस स्टेशनाचेर तुगे मिसेसीचेर केस फायल केले कडेन आसा हेजेर कितें दिसता? हेजेर ही न्यू खबर न्हय सांगपाक म्हळ्यार ही ओल्ड जी 2015 कॉमेस जाल्ली ते एक भुरग्यांचो आमगेलो एक सरपंच गाब्रियल म्हणटा तेणें केस गायली आनी ताका फुल्ली फायनान्स कोता जोकी आसा ते हे कोण म्हजे केस गायले इल्लीगल क्रेशर चलयता ते सगळें खबर आसा. सो डिपार्टमेंटान प्रेशर तेंचे प्रेशरान म्हाका वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान लेटर धाडलें. सो हांवें चॅलेंज केली हायकोर्टान. मुगे मुको सगळें आसा सेल्डीड आसा लुगार घेयलो तो सगळें परमिशन आसा पोल्युशन बोर्डाचें सगळें मुको आसलोलें. सो तेणें केस गायली मागीर म्हाका हायकोर्टान स्टे दिली आनी ती केस आज पासून चलता. आनी पोर मिनिस्टरान थिंगा हावजां म्हणून आमगेर सुमार 850 एरिया स्क्वेअर मिटर 850 तो कॅनल आसतो तेगे प्रॉपर्टी आसा हावजां म्हणून. आनी डिपार्टमेंटान दिला आमकां कॅनलाक कांय डॅमेज ना म्हणून आमी क्रेशराचो हे डिपार्टमेंटान रिटर्न दिला हावजां. आनी तो तेचेर सांगतालो 1 मिटराचे क्रेशर आसा. मागीर हांव पर्सनली तुम सगळे प्रेस आवन थिंगा लोकां आवन मेजिलो इट इज 47 मिटर फ्रॉम कॅनल टू माय क्रेशर. आनी तो 1 मिटर म्हणटालो. बेश्टे एलिगेशन घालप आनी हें करप. आतां हेजे कळटा आतां हो जोकी आला मोठो साम फ्रस्ट्रेट जाला तेका ते गोवा फॉर्वर्ड तेगेले हो चेडो जिखना म्हणून तें कळ्ळां सारकें. आनी आतां मुगेलें वयता थिंगा मुगे नांव मुगे कामां हांवें घेयलो ती सगळीं मुगे पास जालीं आनी वत काम स्टार्ट जालें आनी वत आतां वकोर्डार मेळपा आसा. देखून तेका तो आतां पिशा भाशेन जाला आनी ते केस आनी ते इंजिनियराक तेका बरें प्रेशर करून एक्झिक्युटीव इंजिनियराक तेका म्हणजे कंप्लेंट दिली थिंगा पुलीस स्टेशनार. आमकां ऑफिशियली म्हाका कांय येयलो ना. जेन्ना मुगे एडवोकेटाक उलयलो तेणें सांगलें जेन्ना ऑफिशियल येवं दिया म्हूण तेदो मागीर हांव हें घेता म्हूण हांव एक्शन घेतालो मागीर कितें रिप्लाय मुगे दिवपा आसा ती. ऑलरेडी केस हायकोर्टान चलता. हायकोर्टान चलत आसतना ते इंजिनियराच्यान ह्या डिपार्टमेंटाच्यान म्हजे केस फायल करून जाता आफ्टर 3 years 3 वचून दितलो हे गव्हर्मेंट आमगे आसलोलो बीजेपी आलो आतां तेंगलो जाला आमी इलिगल. आतां पॉलिटिक्सा कांय ना म्हणटी तोच मुख्य क्रेशर आहा तो 20 वर्सां 12 म्हयने ते इलिगल जाल्यार मुड्याय मरे आमगेलो इलिगल आसा जाल्यार कित्याक जायना मुको जर कांय परमिशन ना तेंगे लँडान जाल्यार तेणें म्हूण दाखोवचो. हांव फुल्ली अग्री म्हणटा तेणें मोडचो खऱ्या इलिगल जाल्यार. आज कॅनल आसतो 1000 सुमार स्क्वेअर मिटर मुगे प्रॉपर्टी आसा तेंगे गव्हर्मेंटान कॅनल घालता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट ते न्हिदलोले हो डिपार्टमेंट एक्वायर एक सायडीन केला आनी कॅनल एक सायडीन बांदिला मुगे पेटान. तेदो ते कोण इन्क्वायरी करून ते आसा ऑलरेडी ते एक्सेप्ट केला. तेणी हावजां सांगिल्लो मिनिस्टरांनी हावजां सांगिल्लो मरे प्रूफ आनी मागीर हावजां सांगिल्लो मिनिस्टरान कॅनल दाखयली एक सायडीच्यान बांदले एक सायडीन आनी मुगे लोकांक बांदिला कॅनल. ती हावजां सांगिल्लो मिनिस्टरान आतां ती कोर्टाक सांगिल्ला तेंगे डिपार्टमेंटान हायकोर्टाक तेणी सांगिल्ला थिंगा. आनी आतां आमगे एक्सचेंज हे आसा तो लुगार एक्सचेंज तेंगे लुगार आसा म्हाका दिवपाचो मुगे तेंक दिवपाचो ही फायलां सेपरेट गेल्लो आसा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट. आनी हे केस काडले तेंचे प्रेशर आनी हांव घेतोलें एक्शन कितें दिवपा आसा तें ताका कायद्यान जातलें. आनी जे म्हाका हॅरेसमेंट कोत्ता हे आतां पिशा भाशेन जालें हो जोकी आलें म्हणटा कांय ना बेश्टें घालप कितें केस आनी हें घालता ओट आसूं जायना कितें मिनींग आसूं जाय कितें हें केलें जाल्यार बेश्टें कितें मेळ म्हूण कितें हें करप न्हू. लोकांक खबर आसा सगळें हे तेणी मुगे इलेक्शना पयलीं काडलो इश्यू 79 तेच्या पयलीं काडलो जायते कंप्लेंट केलें सांग एक पेपराचेर हाडलें पूण लोक पिश न्हू आमी कोंकणी जाल्यार आख्या गोंयचे लोक पिश न्हू. लोकांक खबर आसा कितें सत तें. आतां मुगलो क्रेशर ना आनी 2 क्रेशर आसाय तेंची एकूय कंप्लेंट ना. आनी आमगे गोंयकार ते वयले आम गोंयकार आतां मुगे आमगे ओन प्रॉपर्टी हें कोण आमकां कंप्लेन ना आमचे ते कोर्टान टोटल पॉलिटिकल हें म्हणून हें सगळें जोकी जालें म्हणून ते विजय आसा कोण ते हें कोण आनी तो गाबरू तर केस घालता ते गव्हर्मेंटा लँड जाल्यार हेणें कित्याक म्हाका एनओसी दिलो त्या टायमार तो सरपंच आसलोलो आनी तेणें प्रोविजन एनओसी दिलो म्हाका क्रेशर थिंग इन्स्टॉल करपाक. हें तेका सरपंच तेका खबर ना हेका ते गाबरू बुड्डेका थंय आनी 2 क्रेशर आसा थिंगा आनी 2 एक म्हटल्यार बरें एक थिंगा एक विदीन मुगे 50 मिटरांचे आसा आनी एक सुमार 200 मिटर तेंचे कांय ना. हे कळना पॉलिटिकल हें म्हणून. आनी हो एनओसी दिता हो सरपंच हो एनओसी म्हाका दिता प्रोविजनल तेदो तेणें चॅक करून जाय आसलो ना मुगे इल्ली लँड मुगे सेल्डीड सारकें ना तो लुगार इरिगेशन आसा जाल्यार तेणें चॅक करून जाय आसलोलें हें करून आनी दिवपाचें एनओसी.
मी सगळी लोक जे सगळी पार्टा हे पॉलिटिकल तेश को केअर करना मुझे देव आसा आमी कोणा फटयला आनी हे कोण म्हणजे एलिगेशन म्हणजे कोर्टाचेर येता आनी हे येता धंद्याचेर ते मनीस केन्ना रिलीज जावपाक नाही आनी हांव फुल्ली मुगे फेथ मुगेलो ज्युडिशरी जे आसा ते कोर्ट डिसायड करतलो ते एक्सेप्ट हायकोर्टात म्हळ्यार तो इलिगल म्हणून हांव म्हणटलो म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना ते हांवें घेयलो लोकांक तो सो मुगलो कॅनल तेंगे केरळ आसा मुगे प्रॉपर्टी ओपन तेणी एक्सेप्ट केला आनी मिनिस्टरांनी म्हणा पयर हावजान ते विनोद पालेकरान आनी कितें उरलो आनी हे केस घेताय त्याक पावर ते एक्झिक्युटीव इंजिनियर म्हणटा पावर ना म्हणजे आमचे कंप्लेन करपाक बिकॉज द मॅटर वॉज इन हायकोर्ट शॉर्ट ब्रिटीश तें कांय खबर ना ते प्रेशराचेर कोता ते थोडो हात कळटले तेजी गोंय कितें जाता तुवें कितली जमीन तेगे हितून आसा आमगे सुमार 1000 स्क्वेअर मिटर सुमार ते लोक पायटिला मुगे जमीन वॉटर रिसोर्स आनी कॅनल दाखयली एक कडेन आनी हय हय एकवार एक सायडीक केला आनी केला दुसरे सायडीक केला मुगे प्रॉपर्टी हेजे एडवोकेटा कडेन बी तुमकां हय सगळे आसा कोर्टान एक्सेप्ट केलें कोर्टान तेणी सांगिल्लो आमगे मिस्टेक जालें म्हणून एडवोकेटा फुडें बी उलयलें तूं कंप्लेनी खातीर हय ते उलयलो एडवोकेट म्हणटा मुगेले ऑफिशियली म्हाका कांय येयलो ना हालीं पेपरार येयलो न्यूज आनी हांवें टीव्हीचेर म्हणजे पेपराचेर वाचलोलें ऑफिशियल म्हाका कांय येयलो ना अजून कंप्लेन केलो हे केलो म्हणून जेन्ना ऑफिशियल म्हाका येतले पुलीस हें धाडटले तातूंत हांव मुगे रिप्लाय दितलो हें सगळें पॉलिटिकल सगळें जोके आला आतां हें जालां पिशा भाशेन जालां चेड्याक कांय होपना म्हयगा कळ्ळें न्हू तें गोवा फॉवर्ड म्हणटा तें जालें तें जावन लोकांक कळ्ळें कितें तें गोवा फॉवर्ड म्हणटा तें आतां कळ्ळें चेडे आनी होपना म्हणजे कोणतो म्हाका कितें हें कोण कितें म्हाका हें करून सोदिता हालोवपाक सोदिता तेणें ताका हालयलें दोन ताका उडयलो 2 पाट पडो म्हळ्यार तो आजून हें जायना चेडे हाडटा चोया आय एम रेडी टू कंटेस्ट इलेक्शन टू फेस जोकेन ऑर हीज सन देर इज नो डाउट मरे